हांगा एक मोबायल आशिल्लो आनी एक चल नाशिल्लो तो मोबायल आशिल्लो आनी एक टॅब आशिल्लो आनी देवारूमान एक चांदी ताट आशिल्ले ते वेला आनी एक सोऱ्या पाटली वेल्या थंय सोऱ्या पाटली आशिल्ली कालच कोण उपास म्हणटा ती पाटली हाडून दवरल्यो ताका ती पाटली एक वेल्या आनी फ्रिजांतली बियर काडून दवरल्या ती भायर म्हणजे पिवून नासतलो ते काडून दवरल्या ताणें फ्रिजांतली तशें चड आनी सिद्धरातले वॉलेट व्हेला तातूंत म्हणटा तेजी सगळीं कार्डां हे ते सगळे आसा आनी $300 एक आशिल्ले दिसता आनी ₹1800 कित तरी आमगे सुटे आशिल्ले ते वॉलेटूच व्हेला तागेले फुल तातूंतले कितें हाडायले भंय ना रे कळना न्ही कितले लोक आसा कितें सुरो बिरो मारलो जाल्यार म्हणून दवरलो ताका नाका म्हणून आनी 2:30 आमी कॉल केला 2:27 3:30 पर्यंत पुलीस ना मागीर हिजो फोन येतकर आमी गॅलरी ओपन करून किडच्यो मारले भायर तेन्ना तो गेलो तो म्हाका दिश्टी पडली सावळी मागीर आमी सकयल आयल्या तो वतकर हो पयलीं फुलिल्लो पूण कितें तो एकटो दादलो मनीस कळना न्ही कितें आतां तें मारून बिरून उडयलें जाल्यार त्या परस कितें व्हरता तें व्हरूं म्हणपाचें तें भिवून भिवून आमी आनी हांगा कॉल वाड्यार कोणूच ना कितलीं आमी हाड्डलीं वयल्यान चोर चोर कोणूच ना तो साळगांव कारलो सॅक्युरिटी दिला कुत्रो भुगता तांचो पूण आनी हांगा कोणूच ना रस्त्यार येवन बोवाळ घाल्या जाल्यार कोण येवना कुत्रो ना तो कितें ताका खावयलें काय कितें म्हणून तो नाच रातचो कितलो उलो मारलो ताका आज सकाळीं आयला पळय आतां सामको हें जावन बसला आज कितें घाला आसतलो ताका खावपाक कारण खंयच एरियेन तो नाका हांवें ताका रातचे कितले आमी उलो मारले नाल्यार तो खंयच्यान येता न्ही रोकडो काल राती म्हजो आवयचो फोन आयलो म्हाका 2:30 2:25 एक्झॅक्टली की अशें अशें कोण तरी आसा म्हणून घरान आनी आपणे आनी दार घाले म्हणून सो हांवें रोकडोच 2 दिसांक पुलिसाक फोन केलो आनी आमी रावले की पुलीस येतले आनी आमी सकाळ वतली म्हणून पूण 3:30 मागीर परतो तिचो फोन आयलो एक वर कोण पुलीस येवंकूच ना की परतो कोण तरी ट्राय करता आपलेले दार उगड बॅडरुमाचे करून मागीर आमी बोवाळ केलो आनी आमी सकाळ आयली तो म्हणसर चोर धाविल्लो तुमी पयले आसतले ग्रील सगळे कशें कापला म्हाका दिसता जवळ जवळ एकाक तरी तो आयलो आसतलो आनी इट इज नॉट सो इजी टू रिमूव द ग्रील म्हणजे ताणें सगळे स्क्रू काडले ताजे प्लस आमची एल्युमिनियम जी भायली विंडो फ्रेम आसा ग्लासाची ती काडून दवरली आनी एक्च्युली ती हायटारूय आसा सो पूण एकूच दुर्दैव म्हणल्यार हांवें 2:30 फोन केलो तिणें आवयन म्हज्या कंट्रोल रुमाक फोन केलो आनी हांवें डायरेक्ट मडगांव टावनाक फोन केलो आनी अनफॉर्च्युनेटली म्हाका आतां PSI हांचे कडल्यान कळटा की तांकां इन्फॉर्मेशनूय मेळूना म्हणून आनी मागीर हांव म्हाका 4 जावन 10 मिनटांनी कितें हांवें मागीर परतो PI फोन केलो नंबर घेवन कोणा कडल्यान म्हज्या फ्रेंडा कडल्यान ताजे नंतर मागीर 4:30 सुमार पोलीस हांगा पावले सगळें जातकर सो म्हाका दिसता पोलीस समज त्याच टायमार 2:30 जेन्ना कळिल्ले 10 मिनटां भितर आयिल्ले कित्याक मडगांवच्यान हांगा म्हणल्यार एक रातच्या टायमाचेर एक 5-10 मिनटां पुरो जाल्यार पसून आमी बोळ करून ताका रेडी धरपा जातालो